सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो समातेवा परमने जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सोमिया मातेवाचो शुभ वर्तमान आवस्वर 16 आणि वळ 13 तावन 19 पर्यंत. Matthew's Gospel chapter 16 and verses 13 to 19. जेजू विशान पेद्रूची साक्ष. उपरांत सेझारिया फिलिप्पी नावाच्या प्रांतांत येवन पावल्या वेळार जेजून आपल्या शिष्यां लागीं विचारलें, मनशा पुताक लोक कोण म्हूण म्हणटात? तांणी जाप दिली, थोडे तो स्नानदाता जुवा म्हणटात, हेर थोडे तो एलिया म्हणटात आनी हेर तो एरेमिया वा प्रवाद्यां पैकी एकलो म्हणटात. तो जेजू तांकां विचारी, पूण तुमी हांव कोण म्हूण म्हणटात? सिमोन पेद्रून जाप दिवन म्हळें, तूं क्रिस्त, जिव्या देवाचो पूत. तो जेजू पेद्रूक म्हणालो, भागीतो सिमाव, योणाच्या पुता, कित्याक हें तुका उगडापें केलें कोणी मनशान न्हय, बगा सर्गींच्या म्हज्या बापान. हांव तुका सांगतां, तूं पेद्रू म्हणजे खडाप, आनी ह्या खडपाचेर म्हजी धर्मसभा हांव बांदतलो, आनी पाताळाचे दरवटे तिचेर जैत व्हरूंक शकचे नात. हांव तुका सर्गींच्या राजाच्यो छावयो दितलो. जें कितें संवसारी तूं आड व्हरतलोय तें सर्गी आड व्हरलेलें जातलें, आनी जें कितें संवसारी तूं सोडयतलोय तें सर्गी सोडयलेलें जातलें. देवाचें उतर हें वखणी तुका क्रिस्ता. तूं क्रिस्त, जिव्या देवाचो पूत. हें कोणा विशयान म्हळें पेद्रून? सगळ्यांनी म्हळें एकल्यानच म्हळें? सांगा. पेद्रून एकल्यानच म्हळें. सकट जेजूक वळखोंक नात. सगळ्यां पैकी बऱ्या तरान वळखलो पेद्रू एकलो मात. फाटले 31 वर्सां जावन सुम्याच्या 7th हांव आसा, आनी ही सेवा सुरू केल्ल्या वर्सांत हांवूच म्हाका पयलें वळखतालें कुटाम. त्या आंध्रांत आमचेच मंगळूरचें कुटाम. शरणची मम्मी डॅडी, शरण आनी ताचो भाव. म्हाका थंयसर हांव ती वळखतात, आनी त्या कामांत म्हज्या सांगात ती भागीदार जाल्लीं. आनी ती वळख तांकां इतली म्हजी जाली की जितली चड वळख जाली तितलो खाळ ती सगळें कुटाम म्हजे सांगात आसून सोम्याच्या 7th भागीदार जाल्यात. तशेंच हांगासर आमच्या मंगळुरांत एम.एस. हांव सुरू करतना पयलीं म्हजी वळख जाल्ली आमच्या भयणीक विनाक. म्हजे सांगता ऑफिसांत कुमो करूंक म्हण ताका हांवें नेमाक केल्लें. आनी ती वळख इतली जाली की म्हळ्यार म्हणजे सांगता वावर कन म्हजी वळख जाली की अजून पर्यंत ते म्हजे सांगत आसा. तशेंच ह्या सोम्याच्या 7th म्हजी पयलें वळख जाली बाबा जिल्सानाक. आनी हर एक दीस म्हणल्यार बरी, वर्स म्हणल्यार बरी, जितली आमी त्या 7th आसले हांव वळख सडत गेली आनी अजून पर्यंत तो म्हजे सांगतात आसा. तशें जायतीं जाणां तुमी ज्या कुटुंबांक म्हजी वळख जाल्या ती कुटुंबां अजुनूय म्हजे सांगतात आसात. पूण थोड्यांक तुमकां तुमच्या कुटुंबांत तुका एकल्याक मात्र म्हजी वळख जाल्या, कोणाक म्हजी वळख जाल्या ती मात्र म्हजे सांगत आसा, सगळ्यांक कुटाम ना. आनी थोडी जायते फुडें हांगा येवन गेल्यांत केदींग तांणी प्रयत्न करूंक ना म्हाका मेळोवंक, म्हाका वळखोवंक, म्हाका जाणा जावंक या म्हजे कडेन येवन उलोवंक. तांकां म्हजी वळख जावंक ना देखून ते म्हजे सांगता नात. येतात. आतां जायतो काळ तो म्हज्या सांगत आसल्यांक
आनी आयले वारच सांगा येवन म्हाका वळखल्ल्यांक आमच्या संबंदांत फरक आसा की ना आमच्या संबंदांत फरक आसा की ना आमी एकामेका वळखोवच्यांत एकामेका जाणा जावच्यांत आनी एकामेका ह्या सेवेंत हात मेळोवच्यांत फरक आसा की ना आसा भाव भयणी कित्याक तुमकां जिव जिव दाखलो दिलो गे म्हळ्यार वो दाखलो खाली दाखलो म्हूण तुमी चिंता म्हणजे सवाल आतां तशें सगळें कुटां म्हाका वळखल्ल्या बरी हांगा आसलीं कितलीं कुटुंबां तुमी जेजूक वळखात ह्या हांगा आसलीं तुमी सेवेंत म्हाका वळखतात तेच बरी सेवेंत आसलीं तुमी जेजूक कितलीं वळखतात हांगा आयिल्लीं तुमी कुटुंबां सांगाता कितलीं म्हाका वळखतात तीच तुमी सगळें कुटाम जावन जेजू कितलीं वळखतात आनी थोडीं तुमी इंडिविज्युअल्स म्हणटा एक एकले म्हाका वळखतात तर तुमी जेजू कितलीं वळखतात आनी तूं आठापून आसा तुजो म्हजो आमचो खरो संबंद 33 वर्सां हांव देवाक नेना आशिल्लो क्रिस्तांव कुटुंबांत जल्म मारलो आवय बापाय सांगता भाव भयणां सांगता मागणें करनासलो साक्रामेंत हांव जोडून आसलो पूण देवाची म्हाका वळख नासली देवाची म्हाका वळख नासली मागणें करताले कर म्हणल्याक शिकयल्ले कित्याक म्हळ्यार रिती रिवाज्यो कायदे कानून संस्कृत्यो संस्कार न्यो ह्यो पुराय जायचे जाल्यार बाबतींत मेळाचे जाल्यार न्ही पयलो तुमकां मेळाचे जाल्यार करूंक आसलें करूंक आसा पूण हे म्हज्या स्वंत कुशेन हे कितें म्हणटात कन्विक्शन म्हणटा आमी कन्विक्शन म्हळ्यार खात्री आसोन केल्लें न्ही पूण जेन्ना पयले फावटी म्हाका देवाची वळख जाली 33 वर्सांच्या प्रायार तुमी जाणात हर एकलो जाणात म्हणजे पयली शिकोवन जाणा जा देवाक तुज्या आनी म्हजें पयलें कंतारी जाणा जा मनशा देवाक तुज्या स्वर्ग आनी संवसाराचो तो राजा ताचे शिवाय दुसरो ना देव तुका ताचे बाद दुसऱ्या देवाक तूं सोदी म्हाका मेळिल्लो केन्ना हांव वळखलो केन्ना हांवें सतमान सुरू केल्लें केन्ना 33 वर्सां उपरांत कित्याक ताज्या पयलें ताका वळखोंक ना कित्याक ताजी म्हाका वळख नासली आनी कोणी दिवंक नासली तुमी ताका वळखतात कित्याक आतां ताका वळखतात कित्याक आमच्या पुर्वजांनी सुरवेरस ते आमच्या मतीन घालां पूण आमच्या मती वचना ते उठा उठा प्राणिया सांडा सांडा वो संसार माया पाठ करून येया वळखा जेजूरा वडली भावा रिक्षान सांगलें आमचो संबंद देवा कडेन बरो आसा जे आनी पेल्या कडेन आनी केदाळा बरो जाता केदाळा बरो जाता तुजो म्हजो आमचो संबंद देवा कडेन बरो जाता अपशंत तो पेल्या कडेन बरो जाता कित्याक जो देव म्हळ्यार मोग आनी कोण मोग करिना जो हांच्या पयल्या पत्रांत आमी वाचता न्ही अवस्वरी 1 आनी वळू 57 ऐका जो हांचे पयलें पत्र अवस्वरी 1 वळ 57 पूण देव उजवाडांत आसलेले बरे देव उजवाडांत आसलेल्या बरी आमी उजवाडांत जियेता जाल्यार आमी एकामेकाचे एकवटान आसाव एकामेकाच्या एकवटांत आसाव म्हण जालें ह्या शिवाय ताच्या पुत्र जेजूचें रगत आमकां सर पदकांतली नितळ करतलें ताच्या पयलें 5व्या वळींतल्यान वाच आमी ताचे तोंड आयकल्लो आनी तुमकां परगट करता तो संदेश हो देव म्हळ्यार उजवाड ताचे थंय काळोखूच ना सॉरी अवस्वर 4 आनी वळू 57 वास अवस्वर 4 जुवांचें पयलें पत्र अवस्वर 4 आनी वळू 57 मोगाचें न्हू आमी एकामेकाचो मोग करूया आमी एकामेकाचो मोग करूया कित्याक मोग देवातावन येता वळ्यानिंगी देवा सवें तुजो म्हजो आमचो संबंद सारको आसा जाल्यार म्हळ्यार तो मोग म्हणलो देव आमच्या काळजांत देवन बिडार करतना मुखार आमकां आयको मेळटा देव मोग देवातावन येता जो कोण मोग करता
तो देवाचो भुरगो देवाक तो वळखता देखून आमी एकामेका मोग करूंक शकता. देवाक तो वळखता. कोण खरेंच देवाक वळखल्यात खऱ्यांनीच देवाक वळखल्यात ती हर एकल्याचो मोग करूंक शकतात. ताचो संबंध सगळ्यां सांगात बरो ती दवरूंक शकतात. आज कोणाचो तुमचो संबंध सरको ना म्हणल्यार सर्त आमचो संबंध देवा कडेन सरको ना. तुमकां तुमी सारा तुमी तुमचो संबंध पेल्या कडेन तुमच्या कुटुंबादारां कडेन तुमच्या सेऱ्यां कडेन केन्ना सरको करून घेतला. देवाक वळखल्या उपरांत तू खरेंच ताका वळखताय जाल्यार ताणें तुजो मोग केल्ल्या बरी. खरेंच तू जेजूक वळखताय जाल्यार ताणें तुजो मोग केल्ल्या बरी. ताणें तुका एक उपादेश दिला वय मग जसो हांवें तुमचो मोग केलो. जेजून मोग केलो मनशा कुळासो ताणें त्याग केलो आपल्या कुशेचो. जेजून मोग केलो मनशा कुळासो ताणें त्याग केलो आपल्या कुशेचो. जियेलो वावुरलो बरें करून तो गेलो मोग केलो आमा सर्वांचो. जियेलो वावुरलो बरें करून तो गेलो मोग केलो. खरेंच आमकां देवाचो मोग ना जाल्यार आमचो एकामेका मोग आसा पळय तो स्वार्थी मोग. सिलेक्टीव मोग म्हणटा आमी. आमकां जाय जाल्ल्यांक मात्र आमी मोग दाखयता. आमकां जाय जाल्ल्यांक मात्र आमी तांकां लागीं सरता या तांकां आमी तांच्या गरजान पावता. पण देवाक वळखली तशी न्ही. जेजू बापाक वळखलो वय मू ताणें थोड्यांचो मात्र मोग केलो. मदर तेरेसा जेजूक वळखली तिणें थोड्यांचो मात्र मोग केलो. आज आमकां प्रत्येक तर आयकूंक मेळटलें पेद्रू आनी पावलो दोगशीस ताणें थोड्यांचो मात्र मोग केलो. वय मू पावलून थोड्यांचो मात्र मोग केलो. ताजो वावर पळयतनाच कळटा जुदेव मात्र न्ही जुदेव न्ही आसल्ल्यांक की तांणी देवाचे उतर परगट केलें. देखून आज हें वळखुचें गरजेचें. जो सुवांजेला 17 आनी वळ 3 जायते फावटी आमी आयकलां देवाचें उतर. जॉन चॅप्टर 17:3 तें सासनीक जिवीत हें सासनीक जिवीत तुवें आनी हांवें जोडीचें जाल्यार ऐका भावां भयणीनो कितें तें तुका एकल्याक खऱ्या देवाक खऱ्या निजा देवाक आनी तुवें पाटयल्ल्या जेजू क्रिस्ताक वळखुचें. देखून आमचें ताका वळखोव्या ताका जना जावया मोग ताचो करुया ताका मान करया ताका नामान करया महिमा ताची गावया ताका वळखोव्या ताका जना मोग ताचो करुया ताका मान करया ताका नामान करया महिमा ताची. देखून आयच्या शुभ वर्तमानांत जेजू आपल्या शिसांक विचारता ऐका संवसारी लोक जेजूक वळखना देखून ताचो संबंध जेजू कडेन कांयच ना शुन्य. पूण तूं आनी हांव आमी वळखता जाल्यार तुजो म्हजो आमचो संबंध जेजू कडेन कितलो घट आसा स्थिर आसा अखंड आसा आमकां आसा विचारया. मातेव सुवांजेला 16 आनी वळ 13-19 पर्यंत वयर कितें बरयलां. मॅथ्यू 16:13-19 जेजू विशयान पेद्रूची साक्ष. जेजू विशयान पेद्रूची साक्ष. आतां पेद्रू कसली साक्ष दिता तें आमकां मागीर आयकूंक मेळटा. पूण जेजू विशयान तुजी म्हजी आमची साक्ष कितें. आज हांगा बसोवन आमी देवाचें उतर आयकतल्यांनी आमकां विचारूंक जाय ह्या जेजू विशयान म्हजी साक्ष कितें. कितले फावटी हांगा उलो दिला बाबार्थाची साक्ष दिवंक मुखार सरा म्हणून कोणीय येनात मुखार. तूं जेजूक वळखलाय जाल्यार हर एक फावटी अवकाश येता तूं सावकाश जायनाय तूं धांवून येताय. म्हज्या जेजूक आज हांवें मुखार धरून उलयचें म्हज्या जेजूक आज हांवें महिमा हाडी जाय. आज इतलीं वर्सां धांवन देवाचें उतर आयकूं न्ही आज तूं खरेंच जेजूक वळखला जाल्यार कोणाची वडवीक उलोवंक तुवें तयार आसाचे. सांग पावल म्हणटा न्ही कोरिंथीयांक बरयल्या पहिल्या पत्रांत 1:31 1 Corinthians chapter 1 and verse 31
पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा वडवी कुलोंक सोदतात सोम्याची वडवी कुलोंग देखून अवकाश मेळटाना हांगासर धांवून येयचे म्हणजे जेजूक हांव साक्ष दिता म्हणून म्हणजे जेजूक हांव परगट करता म्हणून त्या दिसा मातुवें सांगितलं तुजो संबंध जेजू कडेन तुजो खरो मोग जेजू थंय ना जाल्यार एक कितें म्हणटा साक्ष न्ही जाल्यार जेजूक वगडसून एक कंतार गी जेजूक वगडसून एक तुजें उक्त्यान मागणें गी म्हाका म्हजी जेजूची जाल्ली वळख हांवें काल तुमकां शिकोवण्यान मात्र हर एका कंतारा मारिपा तुमकां हांवें दिल्या ती पूण जेजूची वळख जावच्या पयलीं एकच एक कंतार हांवें बरोवंक ना कित्याक म्हाका जेजूची वळख नासली पूण ज्या घडये म्हाका जेजूची वळख जाली त्या घडयेतून एक न्ही 300 आतां 20 आनी परतून आतां 10 कन्नडांत रेडी जाल्यांत आतां रेकॉर्डिंगाक धाडल्यांत जर तर म्हाका जेजूची वळख नासली एकच एक कंतार हांव बरोवंक शकतो नासलो जो आसा तसो हांव म्हणल्यार देवाची म्हाका वळख नासली तर खंडीत जावन हांव तुमकां शिकोवन दिवंक शकतो नासलो हांव म्हणलें हे भाव जाल्यार आज कित्याक तांकां ती खात्री तें कन्विक्शन म्हणटा देखून हांवें जायते तांकां उलय दिला आमी म्हयन्यांत हे फावटी सांगाता मेळटा मिटिंगांत स्पीक विथ कन्विक्शन खात्री जेजूस स्वामी म्हणली खात्री जेजूस देव म्हणली खात्री जेजूस क्रिस्त म्हणली खात्री जेजूस स्वामी म्हणली खात्री जेजू क्लस म्हणली खात्री आज साबार जाणांक ही कन्विक्शन म्हणटा ही खात्री ना देखून आज आमी कितें करता बिजुडल्या जेजू विशयान पेद्रूची साक्ष ताचे पयलीं जेजू शिसांक विचारता कितें विचारता आयका उपरांत सेझेरिया फिलिप्पी नांवाच्या प्रांतांत येवन पावल्या वेळार जेजून आपल्या शिसा लागीं विचारलें जेजू आपल्या शिसा लागीं विचारता मनशा पुताक लोक कोण लोक संवसारी लोक ह्या मनशा पुताक कोण म्हूण म्हणटात ते तुमकां कळीत आसा तो क्रिस्तांवचो देव न्ही आनी थोडे म्हणटात कितें म्हणून तो फॉरिनर विदेशी आमच्या भारताचे निवासी कितें म्हणटात फॉरिन गॉड डॉलर तांकां फॉरिन दिसना जेजू तांकां फॉरिन डॉलरां कितली आयल्यार कमीन शेकेल आयल्यार कमीन युरो येवन दी कमीन पूण जेजू आयल्यार फॉरिन चिंतून पळया भाव भयणी आज आमी दुडवाक लागीं सरल्या आनी कोण आमकां निजायकी जिवीत दिता ताका आमी पयस दवरला लोक कितें म्हणटा आतां आमच्या भोंवरी लोक कितें म्हणटा तुमकां कळीत आसा आर क्रिश्चन नकल ना देवेर तांचो देव कोण जेजू आमचो देव कोण तांचें नांव सांगतात जेजूच्या काळार जेजू संवसारांत आसतना इतलें अजापांकन विजमितांकन शिकोवन दिवन बापाची वळख दिवन सगळ्या गल्ली गल्लींत म्हणल्या बरी गांवांत वचून ताणें स्वता परगट केल्या रे लोक कितें म्हणटा ताजे विशयान ताणी जाप दिली थोडे तो स्नान दातार जुवांव म्हणटात कोणाक सरी केला स्नान दातार जुवांव बाप्तिस्त म्हणटात हेर थोडे तो एलिया म्हणटा मेल्लो एलिया परतून जीव जाला म्हणटात कशें म्हळ्यार पुनर्जन्मांत पळय कोण थोडे पाती येतात परतून आयला म्हणटात आनी हेर तो एरेमिया ना जेरेमिया अशें उलयता एरेमिया उलयल्ल्या बरी तो धैर्यान उलयता तो एरेमिया म्हणटात वा प्रवाद्या पैकी एकलो म्हणटा आनी एकलो प्रवादी आतांय आसात जेजूक वळखनातले अन्य धर्माचे जेजूक प्रवादीत म्हणटात आतांय तांचो प्रवादी जेजू न्ही व्हरतो म्हणून म्हणजे आसात मात्र न्ही आमच्या क्रिस्तांव मध्ये सांतांक वयर दवर जेजू सकला दवरले आसात हांवें आयकलां सांत आंतोनी जैत जेजू बाळका पोटलून धरला खंय आमी सांत आंतोनी पोटलून धरल्यान कितें आहा सांत आंतोनी कोणें तें इमॅजीन पळयल्या तुमी सांत आंतोनी कोणाक धरून रावला आज जेजूक ल्हान केला आनी आंतोनीक आमच्या क्रिस्तांवा मदेंच आमी पळयता
सांतांक सांतिनेक मरयेक ಒಡ್ಡು केला कित्याक ती जेजूक वळखानान देखून एका काळार आमी केल्ले जेजूक वळखोवच्या पयलीं आमी करूं नांगे सांतांक वयर दवरूं नांगे मरयेक वयर दवरूं नांगे सांगा सेवकांक वयर दवरूं नांगे इगज मातीच्या वडिलांक वयर दवरूं नांगे पण आतां इतलें आमी वळखोनी समजोनी जाणा जावनी जर तर आतां आमी जेजूक उंचू बारच्या बदलाक संवसारी मनशाक उंचू बारता तर आमकां जिवीत आसा गे तेका लोक कितेंय करून दी पाव भयणी संवसारी लोक कितेंय करून दी जेजूक वळखना नासले तुमचे कुटुंबाचे ते तांकां जाय जाय करून दी भियेनाकात तांकां तांचे इतल्याक सोडा सवाल हें आतां कितें तें तवळ जेजू तांकां विचारलें आतां हें सवाल तुका आनी म्हाका आमकां कितें तें पूण तुमी तूं हांव कोण म्हूण म्हणटात आतां सवाल हें तरी हांव जेजू कोण म्हूण म्हणटा म्हणलें सवाल आस तुका आनी म्हाका आमकां तें तुका सांग आज जेजू तूं कोण म्हाका म्हज्या कांतारांनी तुमकां हर एकल्या कळीत जाला म्हाका तो कोण जेजू म्हजो मोगाचो दर्यो जेजू म्हजो शांतीचो दर्यो जेजू म्हजो मोगाचो दर्यो जेजू म्हजो शांतीचो दर्यो ताचे बरी कोणी ना ताचे सारको मेळचो ना ताचे बरी कोणी ना ताचे सारको मेळचो ना सदांच म्हजो पातयेनेसो सदांच म्हजो ये मुझे चिंता आप नहीं म्हजो अनुभव मुझे एक्सपिरियन्स देखून ते शब्द हांवें घाल्यात हर एका कांतारान तूं म्हजो कोण सर्गीचो उंडो तूं म्हजो कोण गवळी तूं म्हजो राय तूं म्हजो गुरू तूं म्हजो शिक्षक तूं म्हजो इश्ट तूं म्हजो रक्षक तूं म्हजो देखून आज तूं जेजू कोण म्हूण म्हणटाय आपल्याशी सांग जेजू विचारतना सिमोन पेद्रून जाप दिवन म्हळें एकल्यान जाप दिली देखून हांवें वडोली विचारलें तुमकां सगळ्यांनी जाप दिली गी एकल्यान जाप दिली उरले पळय चुपचाप हांगा सबारपटी सवालां विचारतना थोडी मात्र उठोवन जाप दितात कितें म्हळें तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत ताणें तूं जेजू जुजेचो पूत म्हणूंक ना तूं जेजू मरियेचो पूत म्हणूंक ना लोक म्हणटा न्ही वो जुजेचो पूत न्ही वे सुतारी जुजेचो पूत न्ही वे वो मरियेचो पूत न्ही वे अच्छा भाऊ जुआव आनी कोण जाकोब आनी सिमियांव आसात न्ही वे वय मू कशें वळखले तांकां सैरे म्हूण वळखले आज कितें कुटुंबांतलो लोक ह्या सैरे तुका कशें वळखतात त्या प्रमाणे वळखले जेजूक पण एकलो तो उलोवना मागीर तुमकां आयकताले हें सत कळी जायचें जाल्यार आपशेंत खाली शिकोवन आयकून हें सत आमकां मानून घेवंक आमकां जायना सिमोन पेद्रू कितें म्हणालो तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत उरल्यांक खाली वळख जुजेचो पूत मरियेचो पूत जेजू म्हणून मात्र थंयच रावला हाजे पयलीं हांवें तुमकां सांगलां खाली जेजूची तुमकां वळख आसा क्रिस्ताची तुमकां वळख ना सोम्याची तुमकां वळख ना तरी तुमी आनी कितें सुटका सोडून तारान जडूंक ना म्हणून तोमास जेजू केदाळ वळखलो जोहान सुवांजेल अवसर 20 आनी वळ 30 आनी 7 आनी 30 आनी 8 उपरांत तोमासाक ताणें सांगलें तुजें बोट हांगा हाड 27-28 सॉरी जॉन चॅप्टर 20 वर्स 27-28 उपरांत तोमासाक ताणें सांगलें तुजें बोट हांगा हाड म्हजे हात पळय तुजो हात मुखार हाड म्हज्या कडवळान घाल बेविश्वासी जायनाका बगार सत मान तवळ तोमासान म्हळें म्हज्या सुमिया म्हज्या देवा वाव केदाळ वळख जाली ताका तेजो आमचो डाउटिंग थॉमस
कित्याक डावटींग थॉमस आवटींग थॉमस जावन आसलो तो. जेजू हेरांक इकरांक दिश्टी पडटाना वो खंय गेल्लो आवटिंगाक गेल्लो पिकनिकाक गेल्लो. पयलीं आवटींग थॉमस जेजूनातल्या वेळार पूण जेजून ताका खुद्द दर्शन दितना ताका आपणाचे हात दाखयतना कडवळ उक्तें करतना ते जाल्यार तो कितें म्हणटा मुझे सुमिया मुझे देवा. ते जळ पर्यंत तो ताका वळखलो जेजू म्हणून मात्र पूण आतां वळखला ताका सोमी म्हणून म्हजो देव म्हणून. देखून आमी आमच्या ह्या जन्माच्या अंतर जेजू वळखोवच्या अंतर खंय आसा आनी की जेजूत गी देवाचें उतर आयकल्या उपरांत जेजू क्रिस्त सोमी म्हणून आमी वळखल्या तर हाजे पयलीं जायते फावटी आमी आयकलां रोमाकारां बरयल्या पत्रां 10 आनी 9 रोमन्स चॅप्टर 10 and verse 9. जेजूस सोमी जेजूस पळया न्ही गे ताका नांव दिल्लें जेजू मनशाक दिवचें नांव पूण तस्सू जेजूस सोमी म्हणून तुज्या वोंटांनी तूं परगट उसारशी. सोमी म्हळ्यार कोण? सोमी म्हजो सोडवंदार सदांच म्हजो बुजवंदार हो रक्त आमकां हर एक दिसा दिवन ताजो आदर. सोमी म्हजो सोडवंदार सदांच म्हजो बुजवंदार रक्त आमकां हर एक दिसा. जेजूस सोमी म्हणून तुज्या वोंटांनी खंय रेकॉर्ड केल्लें आयकल्यार पावना भाव भयणी पण उसारता ते तुवें आयकल्यार पावना. तुज्याच वोंटांनी तूं परगट उसारशी जाल्यार तुवें परगट उसारूंक जाय. थॉमसान ताज्याच वोंटान उसारलें कितें म्हणून म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा. पेद्रून ताज्याच वोंटान उसारलें कितें म्हणून तूं क्रिस्त नेसा देवाचो पूत. जिव्या देवाचो पूत तुज्याच वोंटांनी. हें गरजेचें. तें अवकाश मेळटा तुज्याच वोंटांनी. ह्यार आमकां जेजू म्हजो सोमी. हो संतोश म्हाका जेजून दिला. हें जिवीत म्हाका जेजून दिलां. ही कृपा म्हाका जेजून दिल्या. ही जानवें म्हाका जेजून दिल्या. हें धैर्य म्हाका जेजून दिलां. हें बोळ म्हाका जेजून दिलां. ही भलायकी म्हाका जेजून दिल्या. जेजू म्हजो सोमी. काल आमी गायलें तें कांतार जेजू म्हजो सोमी जेजू म्हजो जेजू म्हजो सोमी जेजू म्हजो मोग दिल्लो जीव दिल एकलोस म्हजो सोमी एकलोस म्हजो. सो जेजूस सोमी म्हणून तूं तुज्या वोंटांनी उसारशी तर आनी देवान ताका मेल्ल्यांतलो उठयलो म्हूण तुज्या काळजान सत मनशी उसारल्या पावना. शिकोवन जायते दितात. आमी बरो हाडून हांगा उसारले आसतना तो भावार्थ जायना. व्हडले एक पेज आमी पुरो कोटेशन हाडून हांगा वाचून सांगल्यार तो भावार्थ जायना भाव भयणी. काळजांत कितें सत मानताय. हांगा आयिल्ल्या लोकांक हांवें शिकोवन दिल्या पूण ती शिकोवन हांवें कितली स्विकार केल्या कितले हांवें सत मानलां कितले म्हज्या काळजांत हांवें बाळगून दवरलां. ते काळजाचे गुंडा येता न्ही ती सिंतिमेंतां म्हणटा आमी बोगणां म्हणटा आमी. जानवाय खंय जावन येता मनांत जावन येता पूण बोगणां सिंतिमेंतां खंय जावन येतात. त्या सिंतिमेंता प्रमाणे त्यो करण्यो खंय जावन येतात. तुज्या दोळ्यांच्या दिश्टींत तुज्या तोंडांतल्या उलोवण्यांत तुज्या हाताच्या कामांनी तुज्या सालींत साल समकोण्यांत काळजांत ताका जिवंत उठयला. देखून बरवशान तुजी येता हांव उठतलो आनी वेळ येतलो बापा सरशी हांव सत मानलां हांव उठतलो म्हणून. जावं बरें तुमी म्हाका पुरतेल्यात ती कूड मात्र धूळ पूण हांव म्हणलो म्हजो जीव उठतलो वेतलो बापा सरशी वचून रावतलो. सर्गीच्या त्या घरा ससनाच्या त्या राजा सर्वां सोंगी देवाक हांव मेळटलो. सर्गीच्या त्या राजा ससनाच्या त्या घरा सर्वां सोंगी देवाक हांव. हाजो भावार्थ
तर आमची दिश्ट आमच्या कुडीचेर न्ही. जेजू वळख खाल्ल्या उपरांत पेद्रून जावन दी पावलून जावन मागीर आमकां दोनी वाचपाक आयको मेळटा. आनी तांची दिश्ट तांच्या कुडीचेर नातरली, कश्टांचेर नातरली, दोगदोनेचेर नातरली, तांच्या कितें म्हणटा द्वेशाचेर, मनशान केल्या द्वेशाचेर नातरली. तांची दिश्ट स्तेफाना फातरायताना ताची दिश्ट खंय आसली? सर्गार आसली, न्ही फातरांचेर, न्ही त्या जुदेवांचेर. तूं भावार्थांत आसाय तर तुजी दिश्ट न्ही फिडेचेर, न्ही तुज्या दुस्मानांचेर, न्ही कश्टांचेर, न्ही कितें मुखार येवच्या त्या अनवरांचेर. तुजी दिश्ट जेजूचेर. आज ही खात्री ओ भावार्थ, ही पातये न्ही. हांवें जोडल्या गी म्हळ्यार म्हाका विचारूंक जाय. त्या दाळ हांवें म्हणयत पेद्रू बरी, हांव जेजूक वळखाल, हांव तो क्रिस्त. निसा देवासो या जिव्या देवासो पूत म्हणटाना जेजू कितें म्हणालो? तुज्या समजोनेन, तुज्या जाणवायन, कोणें तुका सांगलां देखून हें तुवें म्हणूंक नाय. तुका कोणें सांगलें? कोणें उगडापें केलें? ऐका. तवळ जेजू पेद्रूक म्हणालो भागी तूं सिमा, भागी भागी हे सत जाणा जाल्लो तूं भागी, हे सत मानून घेवन सो तूं भागी. ओ भावार्थ आपणायल्लो तूं भागी. कित्याक? योनाच्या पुता. कित्याक? हें तुका उगडापें केलें कोणी मनशान न्ही. पेद्रू कोणाचो पूत? जॉनाचो पूत, योनाचो पूत. जेजू कोणाचो पूत? दाविदाचो. आत्तां सांगलें ताणें पेद्रून सो हांव योनाचो पूत वय, पूण जेजू कोणाचो पूत? जेजू पूत देवाचो, जेजू क्रिस्त सर्गेचो. जेजू पूत देवाचो, जेजू क्रिस्त सर्गेचो. सोमी आमा पातक्यांचो, धनी आमा सर्वांचो. सोमी आमा पातक्यांचो, धनी आमा सर्वांचो. पेद्रू आनी की संवसारी मनशाचो पूत. योनाच्या पुता. आतां जेजू सांगता कित्याक? हें तुका उगडापें केलें कोणी मनशान. आतां कोणाचें आयकोन न्ही जाणा जाल्लो. हांवें तुमकां सांगलें 33 वर्सां हांव जाणा जाल्लें. कितें म्हाका जाणवी आसली? मनशांत हांवें सोडिल्ली. जावं पुरो म्हज्या आवय बापाय येता, भाव भयणी येता, कुटुंबादारांत हांव, सैऱ्यान दैऱ्यांत हांव, संबंदांत नासल्या संबंधिकांत हांव, जावं पुरो इस्कॉलांत या मागीर हायस्कुलांत, मागीर कॉलेजींत, मागीर मायनर सेमिनारींत, मेजर सेमिनारींत, थियोलॉजींत आनी कालें फिलॉसॉफींत. म्हाका संवसारी जन्माय हांवें जोडिल्ली. कोणें सांगलें देखून हांव आयकतालो आनी सत मानतालो. पूण जें कितें म्हाका उगडापें जालें 31 वर्सां पयलें, 31 इयर्सां पयलें, न्ही मनशांत हांव भाव भयणीन, जेजून कितें म्हळें? हें तुका उगडापें केलें कोणी मनशान न्ही, बगार सर्गींच्या म्हज्या बापान. देखून हांगासर बाप कितें तुका उगडापें करता? आपल्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखांत, या पवित्र आत्म्या मुखांत. तें तुवें हांगा येवन हेरांक तुवें साक्षावन उलयचें. बापान कळीत केला ताच्या नेण्ट्या बाळा, बापा अर्गां तुका तुवें कळीत केल्या. बापान कळीत केला ताच्या नेण्ट्या बाळा, बापा अर्गां तुका तुवें कळीत केल्या. तुवें सत शिकयलें म्हाका जिवे दिले, काडलाय म्हाका सर्गी राजाक. तुवें सत शिकयलें म्हाका जिवे दिले, विसोन काडलाय म्हाका. देखून फाटल्या 31 वर्सां हांव केदींच कॉपी कॅट करना. कोणाक आयकोन ताणें सांगलें आनी सांगलें जावं परत दाखले दिता हांव तुमकां. पूण खंयचीच शिकोवन पयलीं आयकोन ताजें आयकया, हाचें आयकया, ताजे उपरांत कितें सांगाचें म्हणलें पयलीं काले नोट्स करया, हांव आयकना. जावं पुरो साक्ष जावन एक कालें म्हणटा तुमकां दाखलो जावन ताजे विशयान सांगता, ताजे बऱ्या कामा विशयांत. पूण हांवें तुमकां दिवची शिकोवन आसा, जें कितें म्हाका देव उगडापें करता तें मात्र. जें कितें ताच्या पवित्र पुस्तका मुखांत, पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणा मुखांत म्हाका तो कळीत करता तें मात्र तुमकां हांवें शिकोवण्या रुपार ह्या कंतारा रुपार तुमचे मुखार दवरचें. कित्याक पवित्र आत्मा म्हाका कितें शिकयता? फट शिकयता गे. स्वताचो पवित्र आत्मा येतलो तेन्ना तुमकां तो संपूर्ण स्वता वन पायतलो. आनी कशें पायतलो?
देवाच्या उतरा मुखांतर पवित्र आत्म्याची तलवार कितें देवाचें उतार संपूर्ण सत देवाच्या उतरा मुखांतर येतलो एक काळ सुवार्थ सगळ्या संवसाराक परगट जातली ह्या सताचो संदेश सगळ्यांकी परगट जातलो आनी उपरांत जातलो अंत कोणाचो पोटीचो आनी पोटीच्या बापायचो म्हणजे सैताना असो देवसर असो देखून हांगाय जेजू सांगता हें तुका उगडाप केल्लें कोणी मनशांनी न्हय बगार सर्गीच्या म्हज्या बापान सर्गीच्या म्हज्या बापान पळयान गे तेदोळ पर्यंत पवित्र आत्मा देवान आयिल्लोय आतां हांगा जो शिकोण आयकता कोण पेद्रू आनी जुआंव आनी सकड शिस शिकोण आयकतात वय मू पूण ते आत्म्यान बरयल्ले त्या दळा ना पण हांगासर जेजूक आयकोन जेजू सांगता रावन जेजूक वळखोन हांगा पेद्रूच्या तोंडांतल्यान जेजूची वळख करून दिता कोण बापूच करून दिता बाप पेद्रू मुखांत उलयलो वय मू आतां सैतान पेद्रू मुखांत उलोवंक शकता जाल्यार बाप जेजू मुखांत उलोवंक सॉरी पेद्रू मुखांत उलोवंक शकना गे त्याच वस्वरांत पळया न्ही गे आतां बाप उलयलो आनी थोड्या वेळा उपरांत सैतानय पेद्रू मुखांत उलयता त्याच वस्वरांत वस्वर 16:23 मॅथ्यू चॅप्टर 16:23 कितें म्हणटा तेदुवा पेद्रू ताका कुशीन आपोवन वस्सु पेद्रू तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत म्हणलो वस्सु पेद्रू जेजू कुशीन आपयता आनी कितें म्हणटा देव ते निर्मिना जावं सोमिया देव तुका निर्मिना जावं सोमिया तुका तें केदींच घडचें नाका म्हणटा जेजू कितें म्हणालो बेस्तावंक लागलो तितल्यार जेजू पेद्रू तें घोवन म्हणा लागलो म्हजे सरशिलो पयस सर सैताना वडली बाबा रिक्षान सत्राय दिली फुटवण पडा नाकात पेद्रू मुखांतरच बाप उलयलो त्याच पेद्रू मुखांत पळया न्ही गी ताणें उलयल्लें उतार ते सत जावन वचून देवसार रेडी आसलो ताच्या मुखांतरच उलोवंक हें तुका कितेंच घडचें नाका म्हणटा जेजू कितें म्हणालो म्हजे सरशिलो पयसर तर पेद्रू सैतान ह्या तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत म्हणटाना पेद्रू काय सांगते उलयलो कोण हें तुका उगडाप गेल्लें म्हज्या सर्गीच्या बापान वय मू मागीर उपरांत उलयल्लो कोण ताच्या मारिपात म्हजे सरशिलो पयसर सैतान म्हणटाना सैतान ताचे भितर येवन उलोवन गेल्लो लेगून सैतान सयत उजवाडाच्या देवदूताचें वेस घालता म्हणलें तें बेश्टें न्ही कोरिंथकारां पयल्या दुसऱ्या पत्रांत 11:14 देखून आज जेजूची वळख तुका संपूर्ण तरा मेळोंक नजो म्हणून ही शिकोण आयकल्या उपरांत तुमी भायर वसा या फाल्यां तुमी वचून तुमच्या फिरगत आनी इल्ली शिकोण आयका पळया तुमकां दुसऱ्याच रितीन तो सैतान नाटता की नांगे पळया आयका तांणी अशें केल्ल्यान ह्या 2 कोरिंथियन्स चॅप्टर 11:14 तांणी अशें केल्ल्यान अजाप ना कित्याक सैतान सयत उजवाडाच्या देवदूताचो वेस घालता आज जेजूची वळख जावं नजो म्हणून भाव भयणीनो सगळ्या संवसारार स्वार्थ मारपा जेजूची वळख जावं नजो म्हणून वो सैतान वावर करन आसा कोरिंथकारां पयल्या दुसऱ्या पत्रांत 4:4 आयका सुवार्थेचो उजवाड तुमी पळयना म्हणून ह्या संस्थेच्या अधिपतीन तुमची मनां कुर्डींग केल्यान म्हणटा देवाचें उतर कोरिंथकारां पयल्या दुसऱ्या पत्र 4:4 सुवार्थेचो उजवाड तांणी पळयनाये म्हणून ह्या संवसाराच्या अधिपतीन तांच्यो अविश्वासी मती कुरड्यो केल्या देखून सुवार्थांचो उजवाड तुमकां सतां जाय तुमकां सगळींच्या राजाचे गोठ मिस्तेर कळीत जायचे एकच वाट सुवार्थे मारिपात मात्र जितले तुमी स्वार्थ ऐकात जितले तुमी देवाचे उतर जावं सबार जाणांक वाचना समजना तर कित्याक म्हळ्यार एकाक आनी एक कितें ताळ पडटा देखून हांगा तावन थंयतावन आमी तुमकां हांगा शिकोवन दितना पण ताका लक्ती जाल्लें सरीस जाल्लें साहित्य तुमकां दाखले दिता आनी ताका आमी कितें करता जोड्याने करता जोड्याने समजता म्हणून कशें तुमी सकाळीं उठून कळे काडटात झाडांतल्यान बरें करून माला बांदतात मागीर बांदिल्या उपरांत हळू हांगा पळय आलतारी कुठलो बरो सोंपता पळय लंबू केल्लो कळ्यांचो सर तशें हर एक सताचे एक कळ्या बिळ्ळ्या बरी सतां मेळोन असलो लांब जेलो जाता सतांचो जेलो तुका सुटका दिवंक सबार जाणां कळीत ना खाली एक न्ही ಏನ ನೋಡುತ್ತೀಯಾ ಏನಾಯ್ತು म्हणटाना ಬೀಲ ಮಾತ್ರ ಒಳಗೆ ಕಾಲು ಮೆಳ್ಳೆ ಕೈ ಬುರ್ಗ್ಯಾನ ಮೆಳರ್ತೆನ್ ದಿವೋಡು ಬೀಳಂತಲ ಬೈರ್ ಬತ್ತಲೋ ಒಕ್ಕಿತ್ತು ಬೀಲ ಮಾತ್ರ ಹೊರಗಿದೆ ಮಣಾಲೋ ಕೈ ಬೀಲಾಗಿ ಬಾಲ ಬೀಲ ಕಾರ್ತುಳು ಬಾಲ ಮಾತ್ರ थोडे जाण एकल्याक हाका काय म्हणटा दिसनातल्या कुरड्यांक
एक हस्तीक थंय दवरलें तांणी मागीर हस्त म्हळ्यार कोण म्हण तांकां विवर्सून सांगलें कुर्ड्यांनी एकल्या वचून पांयां पडलो आनी एकल्या वचून शिमट्या पडल्या आनी एकल्या वचून सोंड्या पडल्या आनी एकल्या वचून काना पडलो मागीर तांणी कितें म्हळें हस्त म्हळ्यार कांबो म्हणून हस्त म्हळ्यार कालें वाल म्हणून हस्त म्हळ्यार तडपें म्हणून हस्त म्हळ्यार कालें हें व्हडलेक दिवड म्हणून तशें थोड्यांक देवाच्या उतरांची म्हळ्यार अशें संपूर्ण कितें म्हणटात तें सत ज्ञाना आसून आमी काल एक शिमटी धरून गी पांय धरून गी सोंडी धरून गी कान धरून गी आसा देखून आज आमकां सोम्या सवें तो संबंद कितें जाला फेरिपेरल म्हणटा आमी इंग्लिशान फेरिपेरल म्हळ्यार वयल्या बार तिमोथी बरोवन सांगता न्ही गी अवस्वर दुसऱ्या तिमोथी अवस्वर 4 आनी वळ 3 आनी 4 कितें म्हणटा मनीस खरें शिकोवणे खूब गोसो काळेत खरी शिकोवण नाका तांकां तवळ आपणाच्या वडण्यांक लबदून कान खुशी करतले शिकोवणदारांक आपणा भोंवतणी ते जमो करतले कान खुशी करतले जाय आमकां खाली काना भायर इल्लें कानान तेल घालचें जायचें भितर वचना रोमाना रिगाना ते काळजांत वचोन बाळवाना देखून त्यात अवस्व 3 आनी वळ 5 कितें म्हणटा बायलें सरल मात्र काही तिमोथीचें दुसरें पत्र अवस्व 3 वळ 5 समर्थीचें सरल आतां ते सबार जाण समर्थींत आसा आमी जायते जाणां समर्थींत आसा आमी क्रिस्तांव धर्मांत थंय जायते वांटे फांटे जाल्यात आमी काथोलीक आमी प्रोटेस्टंट हांव न्यू लायफ आसो आनी हांव कान यहोवा विटनस आसो आनी हांव कोण पेंतेकोस्त आसो आनी कोण सेवेंथ डे एडव्हेंटिस्ट तांचे फांटे फांटे जाल्यात समर्थीचे सरल घेवन भितरलो सार इन्कार करता वो सार कोण तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत वो सार सरल धन रावा नाकात बांबयना सरल सोडा परत स्टेजीची 2 रूम हांव क्लीन करून गेल्ले खंय म्हाका सांगतात थंय दिवड कसो भितर गेल्लो दिवड नासलो कात मात्र आसली खंय लंब कात तर म्हाका उडास आयलो भोवशा तें वयलें काम करूंक येताना हांगा आमच्या इल्लीं कामां जाताना थंय तांकां रावोंक दिल्लें भोवशा जनेल उक्तें दवरलें दिवड आयला ताजी कात सोण गेला देखून आज आमी समर्थीचें सरल म्हळ्यार ही कात मात्र दवर आसा तो गेला कात सोण गेला कोण दिवड तशें आज दिवडाची कात धरून रावल्या बरी आमी समर्थीचें सरल घेवन रावल्या सरल सोडा बांबयनी न्हू मुंगफली केल्या तुमी नेला गाडाले ते उस्तून दितात सोल न्ही सोलच्या पयलीं दितात तुमी कितें करतात सोल न्हू नेला गाडयले भायर उडयता सरलां खातात आसतात पळया समर्थीचे सरल खावचें म्हळ्यार तेंच समर्थीचे सरल खावचें म्हळ्यार तेंच एकलो भाव आयलो कोणी पिस्ता दिल्ले ते ताका दिताना बिरमो ताका पिस्ता पयले पडी ताणें पळोवचें तो सरला समेत खातालो मागीर ते सरली उडयचे पडले भितरलो सारी उडयचे पडलो आमचे दोळे आमकां करता आमी हांसोंक पडल्या बिरमोत पयले पडी ताणें पिस्ता पळोवचें आनी ताणें सीदा तोंडान घालून खापतना खंय मागीर दोनी उडयचे पडले देखून आज आमी सरला सांगातच आमी हें स्वता केल्यार अशें जावचें दोनी उडयचे पडटा मागीर कांय आमकां उपकारा पडटा देखून सरल आसलें उडया आनी करल आसलें मात किर्ल आयकलां तुमी किर्ल ह्या दिसांनी पावसांत किर्ल सोदतात वय मू किर्ल बरो कन्न उदकान घालन थंड करन ताजी 2-3 उदकां धुवन खाण ताका मूग घालून बरो करून रांदून केल्यार बारी थंड खंय वय मू सीदा केल्यार बारी गरम खंय वय मू आयकलां मू तुमी हें बरें समजता तुमकां ताजे सरलो काडीचे कसो न्हू उदकान घालीचे 1 उदक न्ही 2 उदक न्ही 4 उदकान धुवन काडीचे ताजे उपरांत तामकां बरोंतलो बरो किर्ल मेळटा म्हण बरें समजता हें कित्याक करना आमी इंदाचें पीठ केदाळ तुमी केलाय येलाय घरा पोटान सबनी असल्यार वय मू ना मान्नी कर ना किरोवन पियेल्या ते सो हिंदुत्वान खाया न्ही हिंदुत्व राणी खाया आतां परवा हांव कले हाजी आटीचे आमो आसा तो खंय पोराक कालें ते काडटात न्ही सत्यानाच्या रुखाचें सारल काडून खातात तशें हिंदुत्वान केल्या जाता कितें करूंक आसा तो खातरूंक आसा कुटक्यो करूंक आसा ताजो कितें म्हणटात बंडू काडूंक आसा तोय परतून
पिठो करूंक आसा पिठो करून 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 धाडोंक आसा धाडोन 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 पिठो जाल्ल्या उपरांत उदक भरून एक लेस घालून त्या उदकांत घालूंक न्ही म्हळ्यार बरें किरोंक आसा ताजो पीठ सकला देंवता वय मू पुरो कोजंटी आसली ती खातात तुमी आनी पीठ उडयतात पळय आनी भाव भयणी कितली जानवाय देवान तुका म्हाका आमकां दिल्या आमकां जाय तें कितें आमी राखोवन रावता खंयच्याक त्या कोजंटेक गी कोबा रोसाचें ते हाज्या मुखार रावतात म्हाका कोजंटी ती ज्यूस तूं पिये म्हणटा तूं आमकां तें बरें समजता कोजंटींत कांय ना ती उडोवंक आमकां जाय तुवें आयस घाल्लो नाका साकर घाल्लो नाका कितून जाय प्युअर कोबा रोस प्युअर जाय आमकां देखून तूं ह्या प्रमाणे आमी स्वता आमी मानून घेजे बाबा त्या धाळा ह्या रितीन जेजू तूं आनी हांव आमी वळखता जाल्यार सरल न्ही आमकां जाय धर्म समर्थ सरल पूण जेजू जावन आसा साऱ्या किर्ल आनी तो तुवें केलाय तर आपणायलाय तर जोडलाय तर जेजू कितें म्हणटा पेद्रूक हांव तुका सांगता तूं पेद्रू म्हणजे कडप आतां तूं जाल्यार पेद्रू पयलें ताजें नांव कितें आसलें सिमोव योनाच्या पुता आतां जेजू सांगता ताका जेजू खरेंच वळखल्या उपरांत तो जाता पेद्रू म्हणजे कडप कडप म्हळ्यार कितें घट्ट थीर भद्र समजा ना वो भावार्थ आसल्यार मात्र आमी घट्ट बेश्टेंसाचें नांव बदलूंक ना आज सबार जाण नांव खान येवन भोंवता तो आमी पेद्रूच्या पंगडाचे म्हळ्यार पेद्रू पयलो पाप साहेब ताजे जावन आमी आयल्या पाप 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 हांगा पेद्रूच्या भावार्था विशयान जेजू उलयता भाव भयणीनो जेजू खरेंच वळख काडल्या उपरांत तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत म्हणून खरेंच वळख काडल्या उपरांत पेद्रूक जेजू नांव दिता आतां जाल्यार तूं पेद्रू म्हणजे खडाप घट्ट तुज्या भावार्थांत थीर दृढ आनी वो भावार्थ तुका आसा वय तर ह्या भावार्थाचेर ह्या कडपाचेर म्हणजे ह्या खडपाचेर म्हजी धर्म सभा हांव बांदतलो पळय न्ही सभा जाण नो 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 ताजें न्हू पेद्रू त्या दिसा तो जालो पेद्रू आनी हांव जालो लाद्रू म्हणटात तरी 21व्या वस्वारांत जेजू पुनः जीवन जाल्ल्या उपरांत वो पेद्रू ताज्या शिसांकान येवन ताज्या पाटलावदारांकान येवन माशले धरूंक येता परतून जेजू ताका दिश्टी पडून कित्याक तो ताका पयल्यांच्याच नांवान आपयता एका जो असो शुभवर्तमाना वस्तू 21 आनी ओळ 15 चीत दिवन एका हांगा पेद्रू तूं खडाप ह्या खडपाचेर हांव मानतलो म्हजी धनसभा म्हणालो न्ही आतां परतून दुसरे फावटी जिवन जावन दिश्टी पडिल्ल्या उपरांत कितें म्हणटा जेवून जातस जेजू सिमांव पेद्रू लागीं विचारी लागलो कितें विचारी लागलो सिमांव पेद्रू तूं वास सिमांव पेद्रू सिमांव गे पेद्रू खंय गेलो आतां हाका परतून सिमांव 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 म्हणून आपयचे जाल्यार पेद्रू खंय गेलो भावार्थ सांडून तो माशले धरून गेला जेजूक सांडून तो माशले धरून गेला देखून ताका परत्यान पयलींच्याच नांवान आपयचे पडले सिमांव जुआंवच्या पुता वडलो तेंचं नांव योना सोपूत म्हळ्यार जुआंव सोपूत वय मू पेद्रू गेले ना कित्याक ताणें ताजो भावार्थ वगडायलो तो भावार्थ परत कितें करचें तीर करच्या खातीर 3 फावटी जेजू ताका सिमांव जुआंवच्या पुता सिमांव जुआंवच्या पुता सिमांव जुआंवच्या पुता आनी तिसरे फावटी पळय आयका सारकें आयका तिसरे फावटी म्हणल्या उपरांत तूं म्हजो मोग करताय गी म्हण विचारल्या उपरांत कितें जालें जेजून तूं म्हजो मोग करताय गी म्हणून तिसरे फावटी विचारलेलें आयकून पेद्रूक मनान दुखलें गे भावार्थ सांगतना ताका दुखोना 3 फावटी सरतना ताका दुखलें पेद्रून ताका म्हळें सोमिया तूं सगळें जाणाय हांव कितलो व्हडलो चिटार म्हणून तूं जाणाय हांवें कितले फावटी तुका नेगारला ह्या तुजो कितें म्हणटात भावार्थ सांडला तूं काय सोडला
देखून तू सगळें जाणाय हांव तुजो मोग करता म्हूण तूं जाणाय जेजून ताका म्हळें आतां एका तिसऱ्या फावटी हें आयकल्या उपरांत ताजो मोग ताणें कितें म्हणटात थीर केल्ल्या उपरांत खरेंच तो जेजूक वळखला जेजो मोग करता म्हूण कळिल्ल्या उपरांत जेजू कितें म्हणटा ताका सरय म्हज्या बोकऱ्यांक 18व्या वळेंत वास सतूस हांव तुका सांगता आतां एका ओ भावार्थ तुका आसा जाल्यार खरेंच तूं जेजूक वळखलाय जाल्यार तूं तरणाटो आसतना तुमचो स्वता तुज्या पेंगटाक आड बांदून तुका जाय थंय वेतलोय हाच्या पयल्या वचपान आमकां आयको मेळटालें जें कितें जेजून हांगा सांगिल्लें तूं तरणाटो आसतना तुज्या पेंगटाक तूं बांदतलोय तुका जाय जाल्ले कडेन तुका तूं व्हरतलोय पूण तूं म्हातारो जाताना तुजे हात विस्तान धरतलोय तवळ दुसरोच तुज्या पेंगटाक बांदून तुका नाका थंय व्हरतलो म्हळ्यार अर्थ कितें तुज्या भावार्थान तूं घट आसतना त्या भावार्थान तूं खंय जाय थंय वेताय धैर्यान तूं उलयताय तुजो भावार्थ दंडाळ्ळ्या उपरांत मागीर ते दुसरे तुका व्हरतले तुका नाका जाल्ल्या कडेन देखून तुज्या तरणाटपण म्हळ्यार तुज्या कुडीचें तरणाटपण न्हय भाव भयण तुज्या भावार्थाचें तरणाटपण तुज्या भावार्थांत तरणाट्या बरी तुजो भावार्थ घट आसतना थीर आसतना त्या भावार्था वरवीं आमी ती उर्बा कितें उमेद कितें मात्र न्ही हाका ताका हांकां तांकां वचून सांगची कितें म्हणटा उर्बा कितें देखून सबारपटी आमकां आयको मेळटा न्हू सुरू आसली ती उर्बा आतां ना जाल्या उणी जाल्या तुमी उणी न्ही तुमी थंडी न्ही तुमी कितें शेळ मोडे जाल्यात म्हणटा न्ही देवाचे उतार देखून आमच्या कुडींत आमी म्हाताऱ्यान जाल्या रे आमच्या भावार्थांत आमी केदाळ कितें आसूंक जाय घट्ट निट्ट फिट्ट तरणाटे गरुडाचें तरणाटपण दीस वेता वेताना सागोने सरूत बायल्यान कितें दिसता सागोने सरूक पळयल्या तुमी सागू आनी टीक उड्ड म्हणटात दीस वेता वेताना बायल्यान सागोने सरूक कितें दिसता म्हाताऱ्याची खात चिवळ्ळ्या बरी चिवळ्ळो दिसता वय मू पूण भितर तरनो रूख सोदून येतात घट्ट परनो रूख सोदून येतात थोडे भितर पोकळी आसतात हाजो अर्थ वो दीस वेता वेताना तुज्या भावार्थान तुवें आनी कितें दृढ रावाजें थीर रावाजें मात न्ही घट्ट भावार्थ देखून तरणाटपणार तुका जाय जाल्यार व्हरतलोय पूण तूं म्हातारो जाताना तुजे हात विस्तान धरतलोय तवळ दुसरोच तुज्या पेंगटाक बांदून सबार फुडें हांवें पळयलां भाव भयणीन आतां देखून ताणें सांगलें की जेजूच्या आतां तुमी शिसांक पळयल्यार खंयचोय शिस रिटायर्ड जाल्लो ना जेचे आपोस्ताल रिटायर्ड जाल्ले कोणी आसा जाल्यार सांगा जशे शिसां पैकी जावन दी जेजूक वळखल्ल्या पावलाक जावन दी कोणाक तांकां पळय ते रिटायर्ड जाल्ले आसा ते पूण आतांचे बऱ्या बेगीन रिटायर्ड जातात थोडे 75च्या पयलीं थोडे 60 जाताना तांकां मागीर चलोवंक जायना तांचे कालें आंगांत कालें सकत ना बळ ना म्हणून तांकां रिटायर्ड होमान दवरतात जेजूच्या खऱ्या कितें म्हणटात पाटलावदारांक शिसांक रिटायरमेंट ना देखून तूं हें जाल्ल्या उपरांत तांकां पयलींच सांगता तूं म्हातारो जाताना तुका खंय कितें व्हरतलें तवळ दुसरोच तुज्या पेंगटाक बांदून तुका नाका थंय व्हरतलो देखून हांगा फाटीं आयच्या शुभ वर्तमानाक ताजो भावार्थ पळयल्ल्या जेजून ताका कितें म्हळ्यार तूं कळ्ळें पेद्रू म्हणजे खडाप आनी ह्या कडपाचेर म्हजी धर्मसभा हांव बांदतलो हें खडाप म्हळ्यार तुमकां समजायचें ह्या भावार्थाचेर कित्याक ताणें उपरांत तो भावार्थ सांडलो ताणें देखून तो जेजून ताका परत्यान त्याच नांवान आपयचें पडलें सिमांव जुवांवच्या पुता म्हणून हांगा ताज्या भावार्था खातीर जेजून ताचें नांव बदलिल्लें ह्या फुडां तूं सिमांव न्ही तूं पेद्रू म्हणजे खडाप आनी ह्या खडपाचेर हांव बांदतलो म्हजी धर्मसभा देखून धर्मसभा बांदीची आमच्या भावार्थाचेर न्ही खंयच्या संस्थाचेर देखून पेद्रूच्या पयल्या पत्रांत त्याच पेद्रून सांगला न्ही अवस्व 2:5 1 Peter chapter 2 verse 5 आमकां हर एकल्याक ताणें उलो दिला यस्स पेद्रून कितें उलो दिला ऐका देखून एक आत्मीक देवाळ उबारूंक जिवे फातर तुमी जाया जीव फातर म्हळ्यार भावार्थाचो फातर तुमी जाया आत्मीक देवाळ आमी उबारयत आमी भावार्थाचे फातर जाल्यार हर एकलो जायचे एक फातर जीव फातर म्हळ्यार तुज्या भावार्था वरी नाजाल्यार धर्मसभा बांदूंक जायना देवाचे राज बांदीचे जाल्यार भावार्थाचेर मात्र ही धर्मसभा बांदतलो आनी पाताळाचे दारवटे
तेचेर जैत व्हरूंक शकचे ना. म्हणजे भावार्थाचेर ह्या पाताळाचे दारवटे म्हळ्यार कोणचे ते सैतानाचे दारवटे. पाताळांत कोण आसा? पाताळ कोणा खातीर रचला? ताका आनी ताच्या दुतांक धनी शेवटिले म्हणटात वय मो. पूण एजेकियेलाच्या बुकान ताका पाताळांत घालो म्हणून वय मो. देखून ह्या भावार्थान तूं जियेता जाल्यार भावार्थांत तूं जियेता जाल्यार कितें पडलां? पाताळाचे धारवटे तिचेर जैत व्हरूंक शकचे ना. तुज्या भावार्थाचेर खंयचेच पाताळाचे धारवटे तुका नाश करचे धारवटे तुजेर कितें म्हणजे तुजो भावार्थ तुवें सांडून जेजूक सांडून नासावचे खंयचेच धारवटे तुजेर जैत व्हरूंक शकचे नात. देखून आज त्याच भावार्थान आमी पळयता आयच्या पयल्या वचपांत पेद्रूक बंदेन घालो ताका कश्ट दिलें दग दिलें. एका धर्मताच्या कृत्यांचो 12 वळी एकतावन 11 पर्यंत वयर कितें म्हणलां? सडीत दगदणी दगदणी वयर दगदणी. हे जेजू वळखोवच्या पयलें गी वळखल्या उपरांत जेजूचेर भावार्थ जोडिल्ल्या उपरांत गे जोडच्या पयलें पळ्या सारकें आयका सारकें आयका. जोडल्या उपरांत जेजूक वळखल्या उपरांत जेजूक सिल्यान ताजो मोग केल्या उपरांत पटलाव केल्या उपरांत सडीत दगदणी. देखून जेजू म्हणा न्ही गी मातेवाच्या वांजेलांत तावसवर 5 आनी वळू 11 आनी 12 मुजे पासत आनी म्हज्या राजा पासत दगदणी आनी कितें निंदा अकमान सोसूंक मेळ्ळा तर मुजे पासत तुमकां अकमान सोसूंक दगदणी बगूंक आनी सर तरांची गडपांकन तुमचेर आड उलयतात तें आयकूंक मेळत जाल्यार तुमी कितलीं भागी संतोश आनी उल्हास मुजे पासत म्हळ्यार ताका वळखल्या उपरांत हांगा पेद्रू आतां आमी आयकोंक वेता सडीत दगदणी जेजूक वळखल्या उपरांत पेंतेकोस्ताच्या परबे दिसा पवित्र ताच्या देवान आयिल्ल्या उपरांत सकाळीं सकाळीं उठोन ताणें दिली ती कितें शिकोवन दिलो सर्मांव आनी 3000 लोक त्या दीस कितें जालो जेजूक वळखोन भावार्थी जालो. देखून समाज सारकें जाना जाया. जेजे एकवटांत आसल्या उपरांत हांगा कसले कश्ट ताजेर येतात. कश्ट आयल्यार त्या कश्टांत कोण निवारता ताका? आयका. त्या वेळार ते हेरोद रायान पवित्र सभेच्या थोड्या सांद्यांक दगदूंक सुरू केलें. जुआंवच्या भावाचें जाकोबाचें ताणें शीस कापयलें. कोणाय की न्ही पवित्र सभेच्या सांद्यांक कोणाय की दगदू ना पवित्र सभेच्या. आतां पवित्र सभा म्हळ्यार कोण? 1 Corinthians chapter 1 and verse 1 कोरिंथांकां पयलें पत्र वचपार 1 वळी 1. देवाचे कुशे प्रमाणे जेजू ख्रिस्त असो दमदूत जावं कापयला त्या पावलान आनी आमच्या भावा सोस्तेनिसान कोरिंथांत असलेले देवाचे पवित्र सभेक. पवित्र सभा म्हळ्यार कितें सारकें जाणा जाया. तें सरल काणयेन पवित्र सभा म्हणा नाका सरलांत म्हणजे जेजू सवें पवित्र जाल्ल्या सार म्हणटा आमी ह्या किर्ला सवें पवित्र जाल्ले पवित्र सभा. सरल काणयेन भोंवतात ते पवित्र सभा न्ही. सभार पवित्र सभा सगळी पवित्र सभा म्हणटात खाली सरल काणयेन ते भोंवतात. देखून बायल्यान पळय हें मात्र भितरलो सार तांणी सांडला आनी भितरलो सार कोण? जेजूक तांणी सांडला. देखून जेजू सवें पवित्र जाल्ले जावन आसात पवित्र सभा. देखून हो हेरोद राय कितें करतलो? पवित्र सभेंतल्या म्हणजे जेजू सवें एकवटलेल्या सभारांक जुआंवच्या भावाचें जाकोबाचें ताणें शीस कापयलें. ही करणी जुदेवांक मानवाली तें पळोवन पेद्रूकी धरूंक तो फुडें सरलो. संवसारी लोकांक कितें जायचें? जेजूच्या पाटलावदारांक नाश करून उडयल्लें जायचें वय मू. पूण जेजू कितें जायचें? तुज्या भावार्थाक तुवें साक्ष जावन रावल्लें जायचें स्तेपाना बरी. देखून संवसार तुका ताचे थंय व्हरता. तुजो भावार्थ तुका जेजू थंय घट्ट दवरता. आनी ह्या भावार्था खातीर मुखार कितें सोंसता पळय आयका. पेद्रूकी धरूंक तो फुडें सरलो. हें बेकमेर उंड्याच्या परबे दिसांनी घडलें. पेद्रूक ताणें धर्म बंदेन घालो. पेद्रूकी धरलो. कित्याक पेंतेकोस्ताच्या परबे उपरांत पवित्र आत्म्यान भरलो पेद्रू वगरावल्लो गी जेजू सोमी म्हणून धैर्यान मेळ्ळ्या कडेन वचून परगट करता. ताकाय धरलो आनी बंदेन घालो. आनी ताचो पारो करूंक सोक शिपायांचे 4 पंगड ताणें दवरले. पळया भावानो भयण्यानो सेवाकांक बंदेत गेलेत. पूण तसो मागीर बंदेत आसलो पाऊल कितें म्हणटा आयका. मागीर फाटी थंयसर
तिमोथी बरयल्या दुसऱ्या पत्रांत अवस्वर 2 आनी 9 हांव बंदेंत आसा जाल्यार देवाचे उतार बंदेंत दवरूंक जायना संकलेनी बांदून घालूंक जायना म्हणटा तो ऐका तिमोथी बरयल्या दुसऱ्या पत्र अवस्वर 2 आनी 9 हे सुवार्ते खातीर ह्या सुवार्ते खातीर एक अप्रदे बरी म्हाका कश्ट सोसूंक मेळटात बंदिसाळेन सयत हांवें रावचें पडटा म्हाका कश्ट सोसूंक मेळटात बंदिसाळान सयत म्हाका रावंक पडटा हांगा पेद्रू बंदिसाळ्यांत आसा पूण देवाचें उतर संकलेनी बांदूंक जायना संकलेनी बांदूंक जायना देखून भाव भयणीनो जेजू मरोन जिवन जावन सर्गा सोडून कितलीं वर्सां जालीं 2025 वर्सां जालीं वय मू जायत्यांनी सुवार्थ बंद करूंक पळयली बंद जाल्या जाता कित्याक देवाचे उतार सांकलीनी बांदूंक जायना देवाच्या सेवकांक सांकलीनी बांदून घालयेत प्रवाद्यांक सांकलीन जाल्यार तुमकां बांदून घाल्यार आतां पितरूक पळया ते सांकळे सयत तो देव तुटोवन ताका भायर हाडटा खंय पळया मुखार ऐका शिपायांचे 4 पंगड ताणें दवरले पास्क परबे उपरांत ताका लोका हुजीर हाडचो म्हूण हेरोदीन आलोचना केली साद्या मनशाक ते एका मुगोरतो ताका कांय फायटींग करूंक उत्तना तुमी जाणात न्हू जेजू धर्म मेल्ल्या वेळार ताणें तालवारू काडली आनी ताजे एका शिसाचे कान कापले कित्याक कान कापले तुमी जाणा ते ताका मासले तेन्ना काली मासलेचे फाकाटे कातरूंक मात कळीत आसले पेद्रूक मासली सुटी करूंक मात कळीत आसली देखून ती तालवार कशी वापरची म्हणून ताका कळीत नासलें देखून कान कापलो पाकाटो म्हण चिंतून तुमकां कळीत नाय न्ही आनी हांगा बंदेंत घाला या घाले हात पांयांक बोळ नातलेल्याक आनी 4 पंगड आहात खंय कोणाचे शिपायांचे सांकलीनी बांदून घाला आनी ताचे वयर सांकली तुटोवन वसात म्हणून 4 पंगड ताजो पारोत करना आसात पेद्रू अशें बंदोबस्तेर आसतना ह्या बंदोबस्तेर आसतना ताचे पसत पवित्र सभेचे मागणे हें गरजेचें कोणी खंयच्या बंदेंत आसूं दी पवित्र सभेचे मागणे ताका त्या बंदेंतले बंदड्यांतले सांकलीन बांदल्या ताका सुटयता पवित्र सभेचे मागणे कळनासतना देवा हुजीर सडत आसले देखून विनवणेचे मागणे सुरू जाला कळनासतना आनी विनवणेचे मागणे सुरू जाल्ल्या उपरांत तुमच्या मुखार हांव दवरता 2 व्हडले व्हडले आग्यो मारले हांगा एक कालत मारला म्हळ्यार ह्या मिसावा विरोधींची 2 विघ्नां ह्या अनवारां ह्या रुपार पयलेंत दाखोवन दिली जेजून काण नाश करून उडयल्यात साबार जाणांक कळीत ना ते खंय आतां आयिल्ले कोण ना हांगा पळया न्ही गी हो सांकलीनी बांदून बंदेंत आसा आनी मुखार कितें बरयलां पवित्र सभेचे मागणे कळनासतना देवा हुजीर सडत आसले देखून भाव भयणीन कोण विनवणेच्या मागण्यांत आसा तुमकां देवाचें तें विशेष आपोवणें आनी ह्या विनवणेच्या मागण्या मुखांतर आनी मुखार कितें जावंक आसा हांवें सांगलां तुमकां कितें कितें जावंक आसा देव कसलें पळय योजना तयार करता म्हणल्यार आमकां मागीर कळटलें आनी त्या मागण्याचो प्रतिफळ कितें आतां एका पेद्रूक बंदेंतान सुटका मेळटा हेरोदीन पेद्रूक लोका हुजीर हाडचो आसलो त्या दिसाच्या आदले राती पेद्रू 2 पाऱ्यागारामध्ये न्हिदोन आसलो 2 संकलेनी ताका बांदून घाल्लो आनी बंदेच्या दरवट्या सरशी पारे राखण करनासले अशें आसता एक दिसाने ताच्या बगलेक सर्वेस्परसो एक दूत उबो रावलो पळया न्ही बंदेंत कितले जण पारोत आसूं दी तांचे दोळे बंद करूंक देवा कळटा की ना दीस दिवची कोणे दीस काडची कोणे म्हणून करचो कोणे म्हणे उलोवचें करचें हांवें सांगचें देवाचें उतर सांगता थंयसर पाटये आमी वचता एक्झोडस चॅप्टर 4 वर्स 10 निर्गमाच्या बुकांत अवस्वर 4 आनी वळ 10 कितें म्हणटा का मोइजेन सर्वेस्पराक म्हळें सगळे म्हजे जिणये हांव एक उत्तम उलोवपी न्हय जावचे आदी जावं तुवें तुज्या सेवका कडेन उलोवंक सुरू केल्या उपरांत म्हजें उलोवणें सावकास म्हणटा सुडाळ उलोवंक कसो म्हज्यान जायना तेन्ना सर्वेस्परान ताका म्हळें मोइजेक म्हळें मनशाक उलोवणें दिता तो मनशाक उलोवणें दिता कोण ताका मनो करता बेरो करता दिश्ट आसलेलो वा दिश्ट आसलेलो या कुर्डो
करता तो कोण हांगा ह्या पारोतांचे पारो दवरताल्यांचे सकट दोळे ताणें कुर्डे केल्यात. ताची दीश काडल्या. कुड्यांक दितो दिश्ट तो तोंड्यांक दितो बोळ तो कुड्यांक दितो दिश्ट तो तोंड्यांक दितो बोळ तो मोण्याक उलोवंक केल्लो तो राखोन आसा तुका तो मोन्यांक उलोवंक केल्लो तो राखोन आसा तुका तो धांवून येया रे वेगीस येया जेजूक मेळूंक वेगीस येया धांवून येया रे वेगीस येया रे जेजूक मेळूंक वेगीस येया गळाय नाका जेजूक मेळूंक गळाय नाका जेजूक मेळूंक. कित्याक तुमकां सांगचें की देवाक आसात म्हणल्यार खंयचेंच 1000 हाज्या पयलीं सांगलां न्ही 1000 तुज्या भोंवतणी मरोन पडल्या रे न्ही. किर्तन 91 आनी वळ 8 कितें म्हणटा आयका 7 Psalm 91 verse 7-8. तुझे कुशीक 1000 जण मरून पडले. तुझ्या कुशी 1000 जण मरून पडते आणि तुझ्या उजव्याक 10,000. उजव्याक 10,000 मरून पडते तरी तुझे सुरशी कसलेंच वायट पावचे ना. न्ही थोडे फावटी आमकां मनशा सैमार आमी चिंतन कशें साद ताका सांगली न्ही बांदलां खोडे घाल्यात ताज्या हातांक पांयांक. पूण हांकां देवान कितें केलें त्या हातूं बंदेसालांत पेद्रू कशें भायर हाडलें. सर्वस्परसो एक दूत उबो रावलो आनी तो आसलेलो त्या कुडान उजवाड फंकलो. त्या दुतान पेद्रूच्या कुसाळाक तापुडलें आनी ताका जागोन म्हळें ओ न्हिदला. पेद्रू न्हिदला देखून कुसाळाक आपोवन कुट्टून म्हळें वेगी उठ वेगी उठ. तितल्यार ताच्या हातांच्यो सांकली निकळून पडल्यो. वळ्या न्ही देवाच्या सक्ते मुखार खंयच्यो सांकळ्यो कांयच करूं शकना कोडे कांयच करूं शकना त्यो निसरून पडल्यो खंय. तवळ त्या दुतान म्हळें तुजो कमर बांद आनी तुजो वाणो घाल. पेद्रून तशेंच केलें. उपरांत त्या दुतान परत्यान म्हळें आतां कमर बांद म्हळें कालें पेंगटा तूं घालो मानसो आनी तुज्या पांयांक केदाळ आमी घालता घरा भितर येता न्ही भायर धांवता निकाळ भायर सर म्हणून न्ही. बंद्यांत आसल्या वेळार ताका हालोवंक जाता. सुटका मेळिल्ल्या वेळार पळया न्ही देवान तुका सुटका दिल्ल्या वेळार ह्या प्रमाणें पेद्रूक तयार केलो. कमर बांद आनी पांयांक वाणो घाल आनी पेद्रून तशेंच केलें. आनी उपरांत त्या दुतान परत्यान म्हळें तुजो शेलो पांगर आनी म्हज्या फाटल्यान ये. कसो दूत आपोवन व्हरता आपल्या दुताक तो धाडटा. देखून कश्ट तुज्या भावार्थान तूं घट आसा जाल्यार भाव न्हू एक दार दांपल्यार कितलीं दारां देव उक्ती करता खंय. आयकलां तुमी आपल्या दुताक तो धाडटलो. तुमचे पांय पात्रां आदाळ नाशे ते तुका. देखून भावार्थ म्हणलें खडाप आनी भावार्थ कोणाचेर न्ही सोम्या जेजूचेर भावार्थ दवर आनी कोणाचेर न्ही. असल्यान ते गडीत आमी वाचता आपोस्ताच्या कृत्यां 16 आनी वळ आयका थंय 26 कितें म्हणटा ताका पावलोक आनी सिलासाक बंदन घाल्ले. ताजे उपरांत ते कितें करतात बरें कन्न थंय ताळयो पेटून कितें म्हणटात सगळां मेळून गावया गीत आमच्या बरें करून गायन करतात. आमचे कोयर करतात तशें आयका. तसले हुकूम मेळटच ताणें तांकां बंदेच्या भितरल्या कुडान चेपले आनी तांच्या पांयांक खोडे घाले. हांगा पावलाक आनी सिलासाकी तशेंच खोडे घाल्यात. बंदेसालान तांकां चेपले तांच्या पांयांक खोडे घाले. सुमार मोद्यान रातीर पावल आनी सिलास मागणे करीत हांगा पेद्रू न्हिदलो खोडे घाल्ल्या उपरांत. पूण थंय पेद्रू आनी सिलास मोद्यान रातीर सांगात आसात. देखून पळय दोगांनी सांगात आसचें चड गरजेचें. एकलो आसतना कितें पडटा न्हिदेन पडटा. दोग आसल्यार देखून तुजें जर म्हळा एकलो आसतना न्ही खंयसर दोग वातेक सांगाता मेळटा थंयसर आसा हांव. तांचे मोदेगात खंयसर दोग वातेक सांगाता मेळटा थंयसर आसा हांव. तांचे मोदेगात येतलो रावतलो तांकां सांगात दितलो जिवे तांचें बेसावान वर्तें करतलो. येतलो रावतलो तांकां सांगात दितलो. देखून तुमी एक एकली मागणी करता तुमकां न्हीद येता जाल्यार एक एकली मागणी करनाका. ह्या फुडें दोगां सांगाता म्हळ्यार मागणी करो न्हीद येना. कोणा बरी पावल आनी सिलासा बरी.
ते कितें करताले मदें रे रे मागणे करीत देवाची स्तुती गावन आसले आनी ते कितें जालें हेर बंदिवान कान दिवन तांकां आयकतले येई निदानात तांकां बंदिवानाक न्हिदोंक सोडूना तेदवा एक कठीण भयंकर पोळ्यांनी तुमकां सांगले न्ही बांदला कश्टांनी बांदला पिड्यान बांदला या दुस्मानांनी बांदला या खंतीन बांदला निरासपणान बांदला या खंयच्याय वायटान तुका बांदला वायट सवयांनी तुका बांदला स्तुती कर सांगाता म्हणून स्तुती कर बांदपास तुटतात सांकळी तुटतात खोडे तुटतात सभाजान कळीत ना जावं पुरो आज आमकां सांकळींनी बांदूंक ना खोड्यांनी बांदूंक घालूंक ना आमकां जायत्या संवसारी राटावळींनी बांदून घाला कंतीन गी बेजारान गी इरायरान गी भियान गी कावजेन गी आकांतान गी पिड्यान गी दुस्मानान गी वायटान गी पातकान गी सवयान गी आनी वायट चिंतनान गी वायट बोगनान गी आनी वायट करण्यान गी जायते सांगलां कोण मागणें करता तो पाता करिना आनी कोण पाता करता ताका मागणें करूंक जायना देखून दोग सांगता म्हळ्यार मागणें करतना आमचें मन खंय आसा देखून हें गरजेचें आसयता तुमकां मागणें करून सोडिना ह्या मोबायला वरवीं ती मोबायला ते सोडा आनी हे सांगता म्हळ्यार मागणें करा पळया आनी मागणें करतना मोबायल हाडी नाकात हें गरजेचें भाव भयणीनो दोगी मेळून गायन करतात आनी तांच्यो सांकळी तुटतात हांगा कितें जालें पेद्रू वेगळी कितें करता तो मोचे घालता आनी पेद्रू ताच्या फाटल्यान गेलो तरी देवदूतान आपणाक केलें तें एक खरी गजाल म्हूण तो नेणा आसलो आपूण एक दर्शन देखता म्हूण ताणें लेखलें अशें ते पयलो आनी दुसरो पारो उतरले आनी शहराक पावयतले वाटेक तेंकून आसलेल्या तोय चिंता हांव खंय दर्शन देखता गे हांव न्हिदेन सोपान देखता गे म्हणून चिंतून आसा साबारपटींनी गे आमकां स्वप्नां पडटात वय न्हू हे तुमी स्वप्नांत पडटात न्ही ती न्ही हांगा हें खरेंच ताका येता ताच्या कुसाळाक आपणून ताका उठयता सांकळे तुटयता आनी ताका भायर आपोवन व्हरता पयलो दरवटो दुसरो दरवटो ते उतरून वेतात ते दाळ तो सैराणाक येता आनी लोंकडाचे दरवटेस अशें पावले तो दरवटो आपापींच तांकां उक्तो जालो पळय दरवटेच उक्ते जाले की जेरी कसो पागोर पडटा जाल्यार स्तुती करतना हो दरवटो काल्या न्ही देवाक हें आमकां असाध्य चिंतूंक असाध्य भाव भयणीनो उक्तो जालो ते भायर गेले आनी एक गल्लेंतल्यान ते उतरलेस तो दूद पेद्रूक सोण गेलो तितल्या भितर पेद्रू सैराणाक आयलो ताणें म्हळें आतां हांव खंडीत जाणा देवान आपल्या दुताक धाडलो पळया न्ही तुज्या भावार्थान तूं घट आसतना जेजूच्या एकवटान तूं जीवन आसतना जेजूक तूं खरेंच वळखला जाल्यार भावार्थ बरोसो पातीन विश्वास तुजो जेजूचेर तूं दवरून जियेताय जाल्यार देव ताज्या दुतांक धाडटलो खंयच्या परिस्थिती कोणाक धाडटलो म्हळ्यार आमी नेना ताज्या दुतांक तो धाडटलो हांगा पेद्रू सैराणाक येता ताका कळ्ळें देवान आपल्या दुताक धाडलो आनी म्हाका हेरोदीच्या हातांतलो आनी जुदेव लोकांक म्हाका करी जाय म्हूण येवजिल्ल्या त्या सर्वांतलो ताणें म्हाका सोडयलो देवाचें एक योजन आसलें तें योजन संपून काय पावता पर्यंत कोणी कांय करूंक शकना भाव भयणीनो ह्या दिसांनी पळया न्ही इस्रायलांत झूज सुरू जालें वय मू इस्रायल कितें देश ल्हानशें जागो ल्हानशें देश आमच्या कर्नाटकचे अर्ध येना ते जाणात गे तुमी 1 करोड लोक येना थंय खाली 95 lakhs तांचे जनसंख्ये आनी तांचे विरोध कितले जाण येयले उपराटले वय मू इराणाचे 10 करोड लोक आनी केदो व्हडलो देश पूण कोण झुजतालो हांच्या फाटल्यान हांच्या तर्फेन साबार जाणांक ना हाज्या पयलीं साबार देशांनी तांचे दाट घाली तांकां नाश करूंक पळयले वय मू हांव आतां काल एक विडियो पळयलो इस्रायलाक नाश करूंक पळयले तर अशे नाश जाल्यात गी ते नांवां दिल्यांत कोण इस्रायला विरोध उपराटले देवाच्या बर्जे विरोध उपराटले तांकां सगळ्यांक देवान नाश करून उडयला तूं तुज्या भावार्थान घट आसाय खऱ्या निजा देवाक तूं वळखोन आसाय देवाच्या हातांत पडोन आसाय तो आपल्या दुतांक धाडटलो आनी हांगा पेद्रू म्हणटा देवानच ताच्या दुताक धाडलो आनी म्हाका हेरोदीच्या हातांतलो आनी जुदेव लोकांक म्हाका खरी जाय म्हूण येवजिल्ल्या त्या सर्वांतलो ताणें म्हाका सोडयलो थंय पावलाक आनी सिलासाक कोणें सोडयल्ले ते स्तुती करतना सांकळ्यो तुटल्यो आनी कोडे तुटले भंय कामणी जाली आनी थंय बंदसालाची सर दारां उक्ती जाली आनी तेंचे आसले बंदसालांतले ते राखवले कितें म्हणाले ह्यो आतां धांवले म्हणून
पूण हे जावले उक्ते जाल्यार हे जावंक ना थंयच रावले आनी गायन करनंतर रावले आनी त्याचो प्रतिफळ परिणाम कितें जालो आमी आयकलां जायते ते फावटी तत्व अपोस्तलाच्या कृत्यां 16 आनी 30 आनी 31 ऐका तांणी म्हळें सोम्या जेजूचेर बावडतो दवर तवळ तूं बचाव जातलोय तुजे घराणेय बचाव जातलें. पयलींची वळ बंदेसाळाच्या अधिकाऱ्यान उजवाड हाडयलो आनी भितर धांवन तुरतुरून पावलाच्या आनी सिलासाच्या पांयांक पडलो. पळय तेंच आसात बंदेसाळ्याची दारां उक्ती जाल्यार तांकां वाट उक्ती जाल्या भायर वचोंक तांकां सगळें देवान तयार केलां जाल्यार ते थंय धांवनात. उजवाडान नायले बंदेसाळ्याचे राखोले कितें करतात उपरांत तांकां भायर आपोवन हाड तांचे लागीं ताणें विचारलें मानेस्तानो बचाव जाय जाल्यार हांवें कितें करी जाय. आतां तुमकां बचाव केला आमच्या दोळ्या मुखार सरस देवान तुमच्या देवान बचाव केला आमी बचाव जाय जाल्यार कितें करीत जाय. तांणी कितें जाप दिली तांणी म्हळें सोम्या जेजूचेर बावाडत सोम्या जेजूचेर बावाडत. ह्या भावार्थान कित्याक भावार्थ तितल्या लागशिल्ल्यान ती जेजूक वळखाल्ले बाबांनी पेद्रू जेजूक तितल्या लागशिल्ल्यान वळखाल्लो. ताणें 3 फावटी नेगार केला जाल्यार ताच्या पयलें ताणें भास दिलें म्हणून कोणेंय सोडल्या री कोणेंय सांडल्या री हांव तुका पूण तो जावं पुरो अस्कत जावन उडला आनी सांगिल्ल्या प्रमाणे भावा रिक्षान न्हय वायन पियेलो आनी विनगो न्हिदलो म्हणून खंयच्या कारणा खातीर म्हणून तें बरोवंक ना. तशें आनी हो भियान जुदेवांच्या भियान न्ही जेजू जिवन जाल्ल्या उपरांत जुदेवांच्या भियान वो एकलो मात्र न्ही ताचे सांगता उरले कितें करनासले दारांक कीळ घालून भितर बसून आसले वय की पूण तांकां धैर्य केदाळ मेळ्ळें. पवित्र आत्मो आयिल्ल्या उपरांत बहिरंग केदाळ उलोवंक लागले. पवित्र आत्मो जेजू केदाळ साक्ष दिवंक ते लागले. पवित्र आत्मा आयिल्ल्या उपरांत तो भावार्थ तांचे थंय जेजूची खरी वळख तांकां लाभल्या उपरांत देखून आज तिसरी वळख आयच्या दुसऱ्या वाचपांत आमी पळयता पावलाकी आसली ताका थंय दमास्काच्या वाटेर येताना गोड्यार येताना ताका सकलाव घालो वय मग कोणचो मिया म्हणटाना जेजून कितें म्हळें हांव ती एक वळ वाचून काड ते दाळ समजता कित्याक ताका जेजूची वळख जाल्ल्या उपरांत तो जेजू खातीर कशें जियेता पळया म्हणल्यार म्हणजे खातीर सांगचें तुमकां ऐका. Acts chapter 9 and verse 5 and 6. तू कोण सोमिया विचारलें सावलान त्या ताळ्यान जाप दिली हांव जेजू म्हाका तूं दग दिता. पळया न्ही हांगा खरी वळख जाताना पावलाक आतां तो कितें म्हणटा हेच्या दुसऱ्या वचपांत वळख जाल्या देखून ह्या पावलान कितें सकट सोंसलां म्हळ्यार आमी आदल्या हप्त्यांत तांकां आयकलां वय मू ताजेर आयिल्ले कश्ट वय मू कितले फावटी तो तारून बुडला दर्यांत उरला मात न्ही खोड्याचे मार केल्यात बंदेसाळ्यान ताणें दीस रात म्हळ्यार भुरगीं खर्चिल्ल्यात आमी आयकलां त्या विशयान. आतां तोच पावल जेजूक लागशिल्ल्यान वळखलो पावलो कितें म्हणटा आयच्या दुसऱ्या वचपांत हांव आतां तिमोथी बरयल्लें दुसरें पत्र वचपार 4:6 आनी 8 7 आनी 8 मागीर 17 आनी 18. हांव आतां म्हाका बली कसो भेटोवचे स्थितीर पावलां. पळया न्ही संपूर्ण तरां ताकाच ताणें भेटयला कोणाक बली कशें बलिदान कशें सॅक्रिफायस कशें बली तशें भेटोवंक हांव पावलां. हांवें वेसो वेळ लागीं पावला म्हजें झूज हांव बरें झुजलां. पळया न्ही जेजू वळख काडल्या उपरांत जेजू खातीर तो जियेला मात्र न्ही जेजू खातीर स्वता खातीर तो झुजला म्हजें झूज हांव बरें करून झुजलां. शेवट पर्यंत म्हजी दाव हांव धांवलां. शेवट पर्यंत भावार्थ कसो पळया न्ही शेवट पर्यंत जेजू वळख काडल्या उपरांत रजा ना भाव भयणीन. हांवें तुमकां सांगता आतां 31 वर्सां जावन म्हाका रजा म्हणल्यार हांवें काडूं ना जावन तसा देवाचें काम मुखार संत आसा. खंय रजेर वसाचें खंय भोंवूंक वसाचें खंय पिकनिकाक वसाचें खंय येयलो वरेंगड जाग्यार वचून विशय घेवचे हें पुरायना. देखून म्हजी धांव हांव धांवलां झूज हांव झुजलां. म्हजो भावार्थ हांवें सांबाळला. हें गरजेचें. भावार्थ कोणाचेर जेजूचेर म्हजो भावार्थ म्हज्या सोम्याचेर हांवें सांबाळला. आतां नितीवंतपणाचो मुकूट म्हाका तयार दवरलेलो आसा. देखून भावार्था वरवीं उडोले सांगलें न्ही ससनाचें जिवीत जोडचे खातीर कितें करचें उडोलो सांगलें न्ही जॉन 17:3 हें सासनीक जिवीत हें तुका खऱ्यांनी जा देवाक आनी तुवें धाडलेल्या जेजूक वळखोवचें म्हणजे वळख खाल्या पावान वळखोवचें म्हळ्यार भावार्थ. जितलो चड वळखता तितलो चड भावार्थ भाव भयणी. आतां हे मिसांव सोलोवन व्हरूंक हें धैर्य कित्याक जितलो आमी जेजू वळख काडल्या बिकॉज जेजू वळख काडल्या उपरांत आमी खंयचो धर्म मुखार हाडिना जात मुखार हाडिना संस्था मुखार हाडिना सेवकांक मुखार हाडिना वडिलांक मुखार हाडिना खंयची भास मुखार हाडिना खंयच्या ग्रेस्तांक ह्या पदवेदारांक आमी मुखार हाडिना. कित्याक आतां आमचो भावार्थ कोणाचेर
न्ही संस्थांचेर, न्ही धर्माचेर, न्ही वडिलांचेर, कोणाचेर? देखून ताका वळखले हांव देखून ह्या भावार्थाची धांव हांव दवरलां देखून नितीवंतपण असो कुरो म्हाका तयार आसा, म्हाका तयार दवरलेलो आसा. हो मुकुट नितीचो सुबेदार म्हणटात तो सोमी त्या निमाण्या दिसा म्हाका दितलो. देखून तुज्या भावार्थावरी तुका सुटका, भावार्थावरी तुका ससण्याचें जिवीत, भावार्थावरी तुजो शेवट तूं जोडटाय. देखून 17वी आनी 18वी वळ तो कितें म्हणटा, भावार्थ जेजूचेर देखून संपूर्ण ताचो सांगाती जेजू सांगात. ऐका, पूण सोमी म्हजे बगलेनच रावलो आनी ताणेंच म्हाका घटाय दिली. तूं जेजू सवे रावल्यार जेजू सदांच तुजे सवे रावता. तूं जेजूक सांडून आनी कोणा सांगाता रावल्यार तो तुजे सांगाता रावना. वच पळय, ट्राय कर, ताजे वरी जाता जाल्यार मागीर पाटी येयचे कोणा सरशी? जेजू सरशींच पाटी येयची. देखून हांवें सांगलें कितले चड ताका वळखता हांव, तितले चड आमी ताका चिटकात हांव, तितलो चड ताजो सांगात. जेजू म्हजे सांगाता सदांच आसा, जेजू म्हज्या गरजान म्हाका पावता. जेजू म्हजे सांगाता सदांच आसा, जेजू म्हज्या गरजान म्हाका पावता. हांव सडटाना वा देंवताना वा धांवताना वा पडटाना जेजू म्हाका सांग. हांव सडटाना वा देंवताना वा धांवताना वा पडटाना जेजू. मुखार वाच 17वी आनी 18वी वळ. पूण सोमी म्हजे बगलेनच रावलो आनी ताणेंच म्हाका घटाय दिली. देखून हेर जातीच्यांनी कान दिशे म्हजे मरिफात सुवार्थ संपूर्ण तरान परगट जाली. पळय न्ही, तूं जेजूच्या एकवटांत आसा जाल्यार सुवार्थ परगट जावनूच आसा, कोणेय आडोवंक जायना. कित्याक देवाचे उतर सांखळींनी बांदून घालूंक कोणा वरी साध्य ना. अशें सिंहाच्या घसांतलो बाचाव जालो, सर वायटांतलो आनीकी सोमी म्हाका निवारतलो. सिंहाच्या घासांतलो कसो दानियेल बाचाव जालो. हांगा सिंहा लेकार सिंहा बरी हेरोदाच्या घासांतलो वय पदवेदारांच्या घासांतलो कसो बाचाव जालो, पेद्रू कसो बाचाव जालो पळया. आनी आपल्या सर्गींच्या राज्यान शाबीत वन पायतलो, ताका ससनाच्या ससनाक महिमा जावं. आमेन. हय, ह्या भावार्थावरी तुजो शेवट, आनी तो शेवट कितें? तुजो म्हजो आमचो शेवट कितें? ससनीक, ससनाचे कोण आसवें? खंयसर तो आसा ताजे सवें ससनाच्या ससनाक आमी जियेतले. जर तर तुजो म्हजो आमचो भावार्थ जेजूच थंय आसा तर खंयसर तो आसा थंयसर आमी वचून पावतले. आमचो भावार्थ जेजूक सांडून आनी कोणाचेर आसा जाल्यार ती खंय पावल्यांत थंयसर आमी पावतले. पूण ती खंय पावल्यांत आमी नेना. कित्याक सर्गांत हांव देंवन आयलो मनशा पोत एकलो शिवाय कोणूच सर्गाक सोडून गेल्लो ना म्हणटा देवाचे उतर. देखून तुज्या म्हज्या आमच्या भावार्था वरी त्या एकवटांत आमी आसलेल्या वरी आनी जेजूक आमी सांगाता घेवन जियेल्ल्या वरी तसो शेवट आमकां बेगीनच जोडूंक तीच वाट जेजू आमकां दाखयतलो. मात्र न्ही, आमच्या ह्या संबंदा वरी आमचो संबंद जेजू सवें आनी जेजूक वळखल्ल्या सवें दिसांनी रात म्हणल्यार बरी घट जाताना त्या एकवटांत आमी जियेत आसतना खंडीत जावन जेजूचो आदर आशिर्वाद आमी जोडटले. देखून ह्या भावार्थान थीर रावंक देवच तुका आनी म्हाका आमकां कृपा दिवं दी म्हणून आमी मागया बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी. आमेन.